प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, फादर किरियल, फादर डॅरल आनी हांव खेरीत भाशेन ह्या आयची परब भेटयतना तुमचे पासत आमी मागता. आनी ते जेजूचे काळजाची परब समोर उमतना तुमची काळजां जेजू सारकेली जावंक की आमचे मागणे. आयची आमचे फिरगोजीची इंतेसांवां 25 वर्साचे लग्नाचो उत्सव 25th wedding anniversary, Mr. Apollino and Mrs. Sevilla Fernandez, offered by Sevilla. And दुसरे इंतेसां soul of Mr. Sacramento and Mr. Anthony Barreto, offered by Milagrina. ही आनी आमची जोण एकल्याची इंतेसां आमी मनांत धरून हे परबेंत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकू तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावा भयणीनो, मोग करतले काळीज सदांच मोगाक दोडटा. ते काळीज पळयना कोणाचो आसा तो गुन्यांव, ते पळयना चुकीच्यो वाटो, ते पळयना अपराधाच्यो शिमो, ते पळयता आनी सांस्पिता फकत मोग. आयज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र काळजाची वामींग म्हणूंक जाता. जेजूच्या शिमेर नासलेल्या मोगाची परब समोर उमता. ताची गोवायकी कोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. हो ह्या सेवा धर्माचो विशय मनांत बाळगून जेजूच्या काळजाचे उबेन आमचे काळीज मोगान भरून जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक ही मोगाची समोरुमणी संतोशान करुया. मोगाचें आमचे मोगा खातीर फटफटतलें देवाचें काळीज आयज तुज्या आनी म्हज्या मोगाक आशेता. ह्या फटफटतल्या देवाचे काळजाची ओळख म्हाका आसा काय? विचार करुया मोगाचें आनी देवा लागीं बोगसणे मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मुरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्विचाया सर्वोद्वेदा देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन भासता तुझ्या दूर वैभवापासून आम्ही तुका मागणा महिमान देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सौम्याची सुखेस्ता बाबाच्या एकल्या सुता सौम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत काकूत तू बापाच्या उचल्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमान देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमान देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाल बापा आयच्या दोबाजीक पोरबे दिसा तुझ्या प्रितीवंत पुताचें काळीज आमी आनंदान वोन दिता आनी ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. हे सदांच वावते जोरींतलें देवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कुरपेची सुभादेणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता निराजवड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. ओसियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्राइमाक चलोवंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातांत घेतलीं. तरी हांव तांचो परामोस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकलुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगोयता तशें हांवें तांकां वेंगोयलीं आनी ओडोव घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कांपता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना. एफ्राइमाचें हांव आनीक निसणटण करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसणटण करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो सबाब
सोडवणाराच्या जोरींतले संतोषान आमी उदक काडटल्या. सोडवणाराचे जोरींतले संतोषान आमी उदक काडटल्या. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना, कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ. ताचें किर्तन गायतां, तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणीच्या जोरींतले संतोषान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. सोडवणीच्या जोरींतले संतोषान आमी उदक काडटल्या. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरसांक पळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हडतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब: सोडवणीच्या जोरींतले संतोषान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केलीं नवलां विजमितां. शेकांत शेक पिर्तुमीचेर तीं कोडोयात, गाजोयात. सियोनांत रावतल्यांनो गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायेलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. आमचो जबाब: सोडवणीच्या जोरींतले संतोषान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, देवान पवित्र केल्या मोदें सगल्या वोन ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलोली क्रिस्ताची दवलत परगटचे देणें देवान म्हाका फावो केला. आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सभे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सोर रचणारा देव हो गुट कालांच्या ओरंबाक तावन आपणाच भितर लिपून दवरलोलो. ह्याच खातीर की देवाची अगणीत जानवाय फकत आतां पवित्र सभे वरवीं सर्गींच्या प्रधानाक आनी अधिकारांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सोवे देवान सासनाक तावन येवजलेली मांडावळ. ताचे सोवे ताचेर भावार्थ धरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगले बापूयपण उपजोता, त्या बापा मुखार हांव दिंबी मोडटा. तोच बाप आपले मोहिमेच्या बांदारांतले काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्करणांत पर्यान रिगलोल्या बोळान गोटायेन वाडत वेची आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं टिकाण करचें. हें पोरी तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगांत रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी कोळाय कितली ती समजून सगल्या पवित्र केल्या बरोबर तुमकां बोळ मेळटलें. आनी सगळे जानवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी वळखल्यात आनी तुमचे भितरले वरवीं तुमी देवाचे सोपून वर्तेंत भितर सरल्यात. देवाचें उतर हें: मोजे जू तुमचेर घेयात आनी मोजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सुआपोर मुळे जेसू क्रिस्ताचे शुभ पोर्तोमा Poema tuka sovia तो तयारेचो दीस आसलो आनी केरी दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुडसार उरो ना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी ताच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कोडे मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुडसार मारलेल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचे ताणें पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन ताणें ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवाय दिल्या. ताची गोवायकी कोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचे एक पूण आड मोडचें ना. हे उतर खरें जावचें ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा आसपास विदलोल्याक तुमी पळयतलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने Vakani tuka Krista प्रतीच्या मोच्या बाबा भयणीनो, एक खूंय राजा आसलो आनी ताका खूंय एक इश्ट आसलो. हो ताचो इश्ट देव भिरांतीचो आसलो. कितें घडलें जाल्यार ताचें म्हणणें अशें आसलें, गॉड नोज, गॉड लव्स. देवाची मोगाची येवजण ती. पूण उतरां राजाक जम नासलीं, ताचेर तो तिडटालो. मोगाचे भावा भयणानो, राजा आनी ताचो इश्ट खंय शिकार करूंक गेले आनी थंय एक खंय वाग आयलो. राजान खंय ताचेर भालो सोडलो आनी तो मेलो म्हूण सोंसमून खंय राजा ताचे लागीं वचूंक लागलो. अकस्मात हो वाग उडोवन ताचेर खंय उडकी मारली आनी हो उडकी मारता तें पळोवन हे राजाचे इश्टान खंय ताणें भालो सोडलो आनी हे वागाक मारलो. पूण जेन्ना ताणें उडकी मारली मोगाचें न्हू, तेन्ना खंय हे राजाचें बोट हे वागान खालें. आनी उपरांत मोगाचे भाव भयणो, समाधान येतोच हे इश्टान खंय हे राजाक सांगलें, गॉड नोज, गॉड लव्स. देवाच्या मोगाची येवजण ती. प्रतीच्या म्हजे भाव भयणो, ही उतरां आयकोना फुडें खंय हो राजा हे आपल्या इश्टाचेर इतलो रागार जालो. ताका सांगलें, खंय जोरी तर तुका हांवें बोनकोणींत घातलें जाल्यार तूं कितें म्हणटलो. आनी खंय ताच्या इश्टान हे राजाक आपल्या राजाक म्हणलें, गॉड नोज, गॉड लव्स. देवाची कोऱ्यांनीच मोगाची येवजण ती. आनी उपरांत खंय मोगाचे भाव भयणो, राजान कोऱ्यांनीच आपल्या इश्टाक बोनकोणींत घातलो. थोडे म्हयने सोमतोच राजा आपल्या शिपायाक घेवन खंय परत शिकाराक गेलो आनी रानांत आसले कडेन खंय हे रानांतलो लोक हो ट्रायब ताणें तांकां दोगांयकूय दवरले आनी खंय आपल्या देवाक बोली करून तांकां व्हेले. पूण मोगाचे भाव भयणो, हो ट्रायब हो रानांतलो लोक आपल्या देवाक बोली करूंक व्हरतना हे राजाचें एक बोट ना तें पळयलें आनी ताणें सांगलें, ही बोली देवाक मानची ना. राजाकूय सोडून दिलो. तेन्ना खंय मोगाचे भाव भयणो, राजा आपल्या इश्टाची उतरां ताचे कानार सादोंक लागली. गॉड नोज, गॉड लव्स. जोरी तर ते वेळार हें म्हजें बोट खावंक नासलें जाल्यार, हें बोट म्हाका आसलेलें जाल्यार म्हजी बोली आयज जातली आसली.
पूण देवान म्हाका राखलो, देवान म्हाका सांबाळलो. पोलाशींत आयल्या उपरांतूय ताणें आपल्या इश्टाक करीत भाशेन बोनकोणींतलो भायर काडलो. आनी तेन्नाकूय ताणें आपल्या इश्टाक सांगलें, तुजी उतरां आयज म्हजें सोवें सोत जालें. आनी मोगाचे भावा भयणानो, हिताची काणी, हिताची कोथा आयकल्या उपरांत इश्टानूय राजाक परत म्हणलें, गॉड नोज गॉड लव्स. देवाच्या मोगाची येवजण ती. जरी तर ह्या शिपायाचे सुवातेर तुजे सांगाताक हांव आसलो जाल्यार आज म्हजी बोली जातली आसली. तुवें म्हाका बोनकोणींत घातलो, ही देवाची मोगाची येवजण. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, सुरवातेक सांगला ते भाशेन आमच्या मोगा खातीर देवाचे काळीज धडधडटा. आनी हो ताचो मोग आमचे सोवें सदांच आसा, मोगाचें नांव. आनी ह्या खातीर देवाचें उतर आमकां नियाळ करून काय बरो आदार दिता. पयलें वाचप होसियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत मोगाचे भाव भयणो, देव ओजियास प्रवाद्या वरवीं जी इस्रायल पोरसां ताचे चडशिल्लीं पयस वेतालीं तांकां इजिप्तांत घडलेले घडणेचो उगडास करता. कशे भाशेन ताच्या मोगा वरवीं ताणें इजिप्तांतलीं हे इस्रायल पोरजेक सोडयलीं. इतलेंच न्हय मोगाच्या भावा भयणानो, इतलेंच न्हय मोगाच्या भावा भयणानो, आयज इस्रायल पोरजेक करीत भाशेन देव उगडास करता. जेन्ना ती ओरोण्यात आसली तेन्ना मोगाचे भावा भयणो, भुकेल्ली तेन्ना स्वर्गांतल्यान त्याच देवान तांकां माना दिलो, जेवण दिलें. तानेली तेन्ना तेंच खोडप फोडून खोडपांतल्यान तांकां उदक पिवंक दिलें. मोगाचें ना, हो देवाचो मोग सदांच तांच्या सांगाताक आसलो. आनी देखूनच हे मोगा वरवीं देव करीत भाशेन आपल्या मोगाचें काळीज तांचे सोवें दाखोड करता. आशेता ही इस्रायल पोरजां परत आपल्या सांगाताक येवंक, परत आपल्या मोगान जिवंक. दुसऱ्या वाचपान मोगाचे भाव भयणो, भाग्योन पावलो एफेसकारांक आपलो ल्हान म्हूण ओळखून घेवन आनी करीत भाशेन जेजूच्या ग्रेस्कायेन दौलतीन भरलेलो मनीस म्हूण एफेसकारांक परगोट करता. आनी तांकां सांगता, ह्या देवाच्या आत्म्या वरवीं जरी तर ही दौलत, ही ग्रेस्काय तुमकां फावो जाल्ली जाल्यार, वो फावो जाल्या जाल्यार आयज त्याच हे दौलतीक तुमी परगोट करूंक जाय. जेजूची खरी परगोटणार जावंक जाय, जेजूचे खरें गोवाय जावंक जाय. आनी देखूनच मोगाचे भाव भयणो, शुभ वर्तमानांत हेच काळजाची वळख आमकां फावो जाता. जे काळजांतल्यान तें उदक आनी रगत व्हांवता, जो मोगाची जोर आमचे जण एकल्याचे काळजान फुट्टा. आनी हे भाशेन मोगाचे भाव भयणो, त्या पवित्र स्थानांतल्यान तुका आनी म्हाकाय जेजू हे सगल्या पातकांतले आमकां सोडयता. मोगाचे भावा भयणानो, हो काळ जो आतां चलता, हे कोरोना व्हायरसा वरवीं जायतीं जाण निराशी जाल्लीं आसात, जायतीं जाण दुखी जाल्लीं आसात, जायतीं जाण त्याच जेजूक त्याच देवाक शिणटात, हो विचार घालतात, कित्याक हें म्हजें सोवें, कित्याक हें म्हज्या कुटुंबा सोवें. आयज मोगाचे भाव भयणो, हो प्रश्न आमकां आमी विचारुया. जेन्ना हें दूख, जेन्ना हें मरण, जेन्ना ही पिडा, जेन्ना ही मारामारी पेस पिडा आमकां जाल्या ती हो संवसारांत आसा ती, हातूंत देव खुशाल जाता काय? हातूंत जेजूक दादोसपण मेवता काय? देव ह्या दुखांत वांटो घेयना काय? ह्या आमच्या निराशीपणांत देव आमचे सांगाताक ना काय? प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, जो कोण जेजूचें काळीज, जो कोण देवाचें काळीज वळखता, ताका आपलो जबाब फावो जाता. कालूच फादर किरल जेवणाचे मेजार आमकां म्हणटालो, ही मारामारी पिडा कितें तरी आमकां शिंकयता. जावंक पुरो आयज आमच्यो इगोर्ज्यो बंद आसात, जावंक पुरो आमी समुदायान हे जमातीकूय वांटो घेवंक मेळो ना, जावं पुरो आमी कोणाकूच आपणूकूय जायना. पूण देवान आमकां कुटुंबान तरी एकठांय केल्यान. देवान आमचो कुटुंबीक इश्टागत आनी संबोवन
हे आमचे कुटुंबीक नातें काय बरे भाशेन आनिकूय वाडोयत आसा. जो गोरकाराक आपल्या गोरकांनीक वेळ दिवंक टायम नासलो, वेळ नासलो, जे आवय बापायक आपल्या भुरग्यांक दिवंक वेळ नासलो, जांकां तेच आपल्या घरांत असले वेदी सोवें हे आल्तारा सोवें मागणें करूंक वेळ नासलो. आयज जावंक पुरो तांची भोक्ती वाडली आनी हे भोक्ती वरवीं जावंक पुरो देव जेरूल वायटाक सांपडलेली वाटायला आसतली. देखूनच ह्या इश्ट भाशेन राजा भाशेन आमच्यान म्हणोंक जाता काय, देवाची मोगाची येवजण ती. गॉड नोज गॉड लव्स. मोगाचे भावा भयणीनो, जेन्ना म्हजो भाव सप्टेंबराची 4 तारखेर मेलो तेन्ना कितली कोण दूख निराशीपण आमचेर आयलें. अजून पासून म्हजे कुटुंबाची वांगडी ह्या शॉकांत आसात. मानून घेवंक आगोडसाय लागता. आनी तेन्ना तांकां हांव म्हणटा, गॉड नोज वॉट इज बेस्ट इन आवर फॅमिली, वॉट इज बेस्ट इन आवर लायफ. देवाची मोगाची येवजण ती. गॉड नोज गॉड लव्स. हें सगळें देवाच्या मोगान जाता. जावंक पुरो त्या वेळार म्हज्या भावाचो आत्मो देव साल्वार करूंक सोदता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणानो, आयज असले संबंदान वो असलें मन घेवन आमी जियेत जाल्यार आमी खऱ्यांनीच देवाचें काळी जोडकूंक पावतल्या. आनी देवाच्या मोगा वरवीं 2 दिसाचो संवसार सोडले उपरांत आमकां घोडे देवाचें राज, देवा सोवें सासणाचें तिकान आमकां तयार जाल्लें मेवतलें. तर मोगाचे भावा भयणीनो, देव तुज्या दुखांत, तुज्या मरणांत, तुजे पिडेंत खुशाल जायना, तो तातूंत वांटो घेता. तर आयज ही वळख आमी घेतना हे आमच्या मोगा खातीर दोडतोडतोलें जेजूचें, दोडतोडतोलें देवाचें काळीज आमी ओळखून घेवया आनी ताच्या मोगान आमी जिवया. आनी ह्याच मोगाची यात्रा आमी करता आसतना त्याच मोगा वरवीं सासणाचें राय जडोवंक तीच बापाची कृपा आनी बोड हे परबेंत आमी मागून घेवया. आमेन. सगळे आमी उबी रावया आनी हे वेळार आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सोमवलो, आंकवार मायतें जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पोस सवेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुळीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमी बापा मुखार धरुया. जेजूचे काळीज मोगाची ऊब दिता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची ऊब आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान अणभवून तांचे काळीज जेजू सारके जावंक देवा लागीं मागुया. तोयार बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची जेजूचे काळीज सेवेची भावना निर्माण करता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या आनी सृश्टीच्या योगदाना पासत वावरूंक आनी तांचे काळीज जेजू सारके जावंक देवा लागीं मागुया. तोयार बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची जेजूचे काळीज पेकवणेचो बोरवांचो जागयता. आमच्या पिडेस भावा भयणी आपले पिडे वेळार जेजू सोवे आसरो आनी सांगात सोडूंक तांचे काळीज जेजू सारके जावंक देवा लागीं मागुया. तोयार बाबा तुझ्या
जेजूचे काळीज बोगसोने दिता. आमी सोगल्यांनी राग सोडून एकवट कुणावंक चुकलोल्यांक बोगसोणे दिवंक आनी घेवंक आमचे काळीज जेजू सारके जावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत स्वर्गीचे बाबा, तुझो पूत आमची ग्रेस काय ही दौलत घेवन सोमेस्तांक आमचे कोरण्या वरवीं पोरगोट करूंक, आमचो कुटुंबाक आमी पावंक, आमचे समुदायाक असले वेळार पासून तांकां आमी आदाराची जावंक आनी तुजे पुताचे काळजा सारके आमचे काळीज कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Alvarazo yo, onon papa, vedi cerco moro, atrasata, tu sans mogalpo, nobe gloita, taka et porta, e cruz mata, mogal papa, Voglial nodre I betoni adottuge I betoni adottuge म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदा देवा बापाक मानतात असलें सावन म्हूण मागात. हे तुमचे हातातले बलिदान आपल्या मानकानुमे आमच्या लेखापुसवीच्या देवाक सर्वस्फोर मानून घेऊ. भोव मोगाल बापा, तुज्या पृथ्वीवंत पुताच्या काळजाचो उतरा ओडतो मोग पळोवन हे आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे असोक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका ओकमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या अपराध्यांचे भोगसणे आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोडताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्चार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोणवड्यांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सोबेक फुटली जोर सोडवणेचे जोरीत संतोषान तान भागोवच्याक आपल्या वितलोल्या काळजांत सोडवणार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. हे म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो घुटमोर गोठूया. सुम्याची चव आमी ओवडो खाता आनी एकासीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मरण परगट्टा. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता. आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पापसेवा, फिलीप आमच्या बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसुलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय सांगाती बागेवन दोन दुता आनी सोरकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu sangata, त्या Jesu ताई, पवित्र आत्म्याच्या सांगता, सोरपोत वेदार बापा, सोरवंदनानी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज 25 वर्साचे लग्नाचे रुपयो उत्सव समोर उमतेल्या पासत मागुया. मिस्टर आपोलिनो आनी मिसीस सेविला फेर्नांदीस तांच्या कुटुंबा पासत मागुया. देण्या खातीर 25 वर्साचे लग्नीक जिवीत फावो जाल्ल्या खातीर तांचे खातीर आर्गां दिवया. आनी ताचे काळजा सारको कुटुंबा मे सोमेस जावंक सर्गीचे बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायनान पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. देखून जिवितांत सवस्के आमकां दी.
सोर्गीच्या सुखाकार आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता तर आमकां उदर काकलुतीन सोर पातकां लिसुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता असतो जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता आमचेर पातकाचें न्हय पोसोवेचे बावार्थाचे दिसकाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती देवाचे शेळे संसाराचे पापा टोले आमचे कागोदो देवाचे शेळे संसाराचे पापा टोले दोड दोड थोडे जेजूचें काळीज तें आमचे मोगान लासता ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी थंय भितरूचे म्हाका फावना पूण एका चुत्रां म्हाका बोलाकी मेळटली क्रिस्ताची कोरडा म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ आमेन प्रार्थूया देवा आमच्या बापा ह्या प्रतिमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं स्वयंभाव वाडतो मोग आमच्या काळजांनी पेटय अशें तुज्या पुता जेजू सोडशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सोवे तो खरें जियेता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी हे आमी मागता आमचे पुता
जेजूचे नावे मोगाच्या भावा भयणांनो, फादर किरियल, फादर डॅरल, आमचे माद्री भयणाच्या नांवान आयज खेरीत भाशेन तुमकां पोरबेची उनुनीत तुमकां पोरबी दिता. हॅप्पी फिस्ट टू यू ऑल. तशेंच मोगाचें नांव दिनवासूंक सोदता आमचो ब्रायसन गॉयस, जो खेरीत भाशेन आमकां कोयरांतल्यान हें मीस पेटोवंक आदार दिल्ल्या खातीर ताका दिन वाजता. आनी तशेंच आमचो एन्सिको फेर्नांदीस, ताणें हें सेटींग करूंक आमच्या फादर डॅरलाक आदार दिला. आनी दर आयताराक मोगाचें नांव आनी कसले पोरबेक आमची मिसां ही गोरजी ओपन जायसर आमी हे भाशेन तुमच्या घरांत ही मिसाची भेट पावयतले. आयतारा दिसाक आमचो फादर किरियल खेरीत भाशेन हें मीस समोर उमतलो आनी तुमकां तांचें लिंक मेवतलें. मागता जाणें आजून सबस्क्रायब करूंक ना आमचे फिरगोजकार आताय, ताणें हें आमचें लिंक तुमचेच पॅरिशीचें तुमी सबस्क्रायब करूंक आनी तुमी आमच्या सांगाताक हे पौश सुबेचो बरो वावर चलोवंक आमकां आदार दिवंक. गॉड ब्लेस यू. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. Zoe took Fort was